खास करून आज लोकसभेचे 2024चे जे इलेक्शन प्रामुख्यान गोंयांत जाल्ल्या जे दोनूय मतदारसंघ उत्तर आणि दक्षिण, आमचो उत्तर गोंयांतलो मांद्रे मतदारसंघ आज अभिनंदन करता हांव त्या मांद्रे मतदारसंघाचे भारतीय जनता पक्षाचे सगळे कार्यकर्त्यांचे, तितून आमचे मंडळाचे अध्यक्ष, बाकी पदाधिकारी मंडळाचे, त्याचबरोबर बुथाचे अध्यक्ष, बुथाचे कार्यकर्ते, नवीनच एक संकल्पना जी राबयली पक्षान, असे प्रत्येक बुथाचेर 50 प्रमुख आणि वोटर्स, परत एकदा त्यांचे सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन करता. ज्या पद्धतीन आज या मांद्रे मतदारसंघात मतदान जे जाल्लें आसा ते खरेंच बऱ्यापैकी जाल्लें आसा. सबंद दिसभर सकाळपासून सांज पर्यंत कार्यकर्त्यां मदीं जो जोश आसलो, तेन्ना सुरवातीकच जेन्ना हांव सकाळीं पळयलें तेन्ना कळून चुकलें की येस, कार्यकर्त्यांच्या मनान उमेद आसा, जोश आसा, भारतीय जनता पक्षा बद्दल आपुलकी आसा, प्रेम आसा. त्याचबरोबर भारतीय जनता पक्षाचे आमचे देशाचे पंतप्रधान आदरणीय नरेंद्रजी मोदी गेली 10 वर्सां ज्या पद्धतीने ह्या देशाची आणि ह्या देशाच्या जनतेची वेगवेगळ्या पद्धतीची सेवा केल्या, यांची जाणीव आसा. म्हणूनच प्रत्येक बुथाचेर ज्या पद्धतीन मतदात्यांक हाडून वोटिंग म्हणजे मतदान करून जे घेतले, ते टोटल मतदान ह्या मतदारसंघात 26,488 हे मतदान जाल्लें आसा. या मांद्रे मतदारसंघात टोटल वोटर्स आसात 32,890. तेतुंतले 26,488 या मांद्रे मतदारसंघाच्या जनतेन हे मतदान केल्लें आहा. ताची पर्सेंटेज जी आसा ती 80.41%, विच इज द हायेस्ट, म्हणजे बऱ्यापैकी 80.41% मतदान ह्या मांद्रे मतदारसंघात जाल्लें आसा. एक्चुअली भंय दिसतालो, ऑल ओव्हर इंडिया जर आमी पयल्या 2 टप्प्यांत जे मतदान जालें, समवेर 62%. पण आमी निश्चय केल्लो आणि कार्यकर्त्यांक सगळ्यात सुरवातीकच म्हटलें की कमीत कमी 75 ते 80% प्रत्येक बुथाचेर हे मतदान आमी करून घेवपाक जाय. म्हाका खबर आहा कार्यकर्त्यांची क्षमता, ताकद आणि त्यांचो अनुभव. आणि नक्कीच आज जेन्ना म्हाज्या हे फुड्यान जी शीट येयल्लें आहा तेन्ना पळयलें जाल्यार प्रत्येक बुथाचेर बऱ्यापैकी कार्यकर्त्यांनी काम केल्लें आसा. आणि म्हणूनच ह्या मांद्रे मतदारसंघात सरासरीची मतदान हे 80.41% जाल्लें आहा. हांव परत एकदा म्हज्या ह्या मांद्रे मतदारसंघाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे आणि त्याचबरोबर मतदाराचे मनापासून अभिनंदन करता. सर, कितले मतांनी लीड येऊ शकता? पहिली सुरुवातीपासून आम्ही म्हटलेले, आमचे जे या भारतीय जनता पक्षाचे आमचे प्रदेशाचे जे नेते असतात, तिथून आदरणीय आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष, त्याचबरोबर राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानवडे, आमचे गोवा राज्याचे यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्याचबरोबर बाकी आमचे सगळे पदाधिकारी, म्हणजे आमचे लीडर म्हणजे नेते या पक्षाचे प्रदेशाचे, त्यांना सुरुवातीकच सांगलेले की मांद्रे मतदारसंघातून भारतीय जनता पक्षात कमीत कमी 15,000 मतं आम्ही घेतले. आणि आज जर आम्ही पळयले ज्या पद्धतीने मतदान घडून हाडले आणि 26,488 म्हणजे 80.41% मतदान झाले, म्हाका दिसता 15,000चो आंकडो आम्ही पार करतो. सर, आयज रमाकांत खलप जे आसात, एका बुथार आमकां मेळ्ळे, त्यांना आमी प्रश्न केले जाल्यार तेंच्यांनी अशें म्हटलें की 15 ते 16 मतांनी लीड आसतलो आपण, आणि आपणाक आजी माजी आमदाराचो सपोर्ट आसा अशें त्यांनी वक्तव्य केलें. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें सर? हांव सांगूंक शकता इतलेंच की तेंच्यांनी आजी आणि माजी हे खंयच्या आमदारान गृहीत धरले हे हांव सांगूंक शकना, कारण त्यांची ती मनातली गोष्ट आसा. पण नक्कीच त्या माजी आमदारापैकी दयानंद सोपटे हो नक्कीच नसतलो, कारण दयानंद सोपटे हे भारतीय जनता पक्षाचो खंय पदाधिकारी आहा, प्रदेशाची जबाबदारी आसा. आणि तितून मांद्रे मतदारसंघ ह्या मांद्रे मतदारसंघाचो
भारतीय जनता पक्षाचो एक लीडर म्हणून मानतात, ज्याच्या अंतर्गत आमचे जे प्रदेशाचे जे पदाधिकारी म्हणजे आमचे लीडर जे असतात तांच्यांनी जी यंत्रणा मतदाना दीस लागता म्हणजे प्रत्येक बुथाचेर पोलिंग एजंट, त्या बुथाचेर लागणारी वेगवेगळी व्यवस्था, ही सगळी व्यवस्था माझ्यावर सोपयली आणि एक पासून म्हणजे तेरेखोल पासून ते विनोड्या पर्यंत जे 40 म्हणजे 48 जे बुथ आहात त्या बुथाचेर व्यवस्थित ती यंत्रणा आमी राबयल्ली आसा. नक्कीच म्हणजे ते आजी माजी आमदारांचे जे अपेक्षा जातात तर दयानंद सोपटे नक्कीच ना पक्षाचे असे बाबजीत आरोलकर. हांवें पयलीं म्हटलें आजय सांगता, कारण सरकारान तेजे एक भाग आहा, सरकाराक पाठिंबो आहा. आमच्या लिडरान तेंकाय सांगलेलें, हांवेंय सांगलेलें, लिडरान सांगलें की बाबा यस, जेन्ना तूं सरकाराचो एक घटक आहा तुजी जबाबदारी आसा, त्या प्रमाणे तुजेय कर्तव्य आनी जबाबदारी आसा ह्या मांद्रे मतदारसंघाचो तूंय बी भारतीय जनता पक्षाक जास्तीत जास्त मतां दिवपाक जाय. हांवें पळयलें, कारण डेली हांव फाटले 2-3 दीस जी दारोलकरान म्हाका फोन करतालो, हांवें ताका फोन करतालो. कारण कितें आहा, हांव पक्षाचो एक पदाधिकारी, म्हाकाय अधिकार आहा की ज्या पक्षाचे सरकार आहा, ज्या पक्षाच्या सरकारान सहभाग आहा आणि त्यातल्या मांद्रे मतदारसंघाचो बाबजी दारोलकर ताका हांव सांगतालो की जास्तीत जास्त कशी मतां मेळटली हें आमी पळोवया. आणि हे आमच्या उत्तर गोंयचे उमेदवार भारतीय जनता पक्षाचे आदरणीय श्रीपाद भाऊ नाईक हांकां जास्तीत जास्त मतां आमी कशी दितली. आजय जाणीव जाली, नो डावट. हांव म्हणिना की तांणी मदत केली ना, आपले पर्यंत त्यांनी मदत केली, पण कितली मदत जातली ही मोर दॅन 15,000 वोट जेन्ना हांगा जातली. कारण साहजिकच म्हाका खबर आहा, जेन्ना 26,488 मतदान जालें, आमी माझी जी आसात म्हणजे कार्यकर्त्याच्या बळाचेर हांवें जो आंकडो सांगलो हे 15 ते 16,000. हांवें म्हटलें 15, पण नक्कीच 15,000 क्रॉस जातले. आमी 16,000. 16,000 वयर जितली मतां जी जातली ती नक्कीच त्याचे बी तेतून कंट्रिब्युशन आसतलें. आता तुम्ही म्हटले की 15-16 हजाराची लीड असे आमचे काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार बाब रमाकांत खलप म्हणतात. आता वोटिंगच जाल्यार 26,488 आणि त्यांच्या म्हणण्याप्रमाणे जर 16,000 मतां जर तांकां जर गेली, हांव म्हणिना तेंच्यांनी म्हटलें लीड, हांव म्हणटा तेची 16 जर गेली जाल्यार फक्त रावतात 8,500 मतां ही बीजेपी कशी रावता. सो तांचो आता हिशोब जाता. पण नक्कीच 25 वर्साचो अनुभव दयानंद सोपटेक आहा. गेली विधानसभेची 6 निवडणुको लढलेले आहा, 3 फावटी जिखलेले आहात, म्हणजे भरपूर अनुभव आहा. कार्यकर्त्याचे फेस रिडिंग तर सारखेच आसा, म्हणजे जाणटा. आणि कार्यकर्त्याची प्रामुख्यान भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्त्याचे जे त्यांचो अनुभव आहा, त्यांची क्षमता जी आसा ती म्हाकाय तिचो अनुभव आहा. म्हणून हांवें तांच्याच बळाचेर ते कमीत कमी 15 पडले. आता 15 माय आमची भारतीय जनता पक्षाची प्लस आमदाराची जी दारोलकराची आणि हे सगळे काढून जर 26,488 जर आंकडो जर हे केलो जाल्यार प्रश्न पडटा, काँग्रेसचे उमेदवार रमाकांत खलप हे 16,000 मताची लीड खंयच्यान घेतली. कॅल्क्युलेशन सामकें सिंपल आहा. सर, आता तुम्ही म्हटल्यात तुमचे आणि आमदाराचे, हालीच 2 दिवसा पयलीं माजी मुख्यमंत्री यांच्यानी तेको दिलो, त्यांचे खंय काय बघतात तुम्ही कशे काय? ते पळयात, हांवें जशें आमदाराच्या बाबतींत म्हटलें तशेंच हांव आमच्या गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आणि आमचे ह्या मतदारसंघाचे 3 फावटी निवडून येयल्ले आमदार लक्ष्मीकांत पार्सेकर, साहजिकच तांच्यांनी म्हटलें की सपोर्ट आसतलो. हांव म्हणू शकना की नसतलो, आसतलोय. कारण गोंयान ज्यांच्यांनी पक्ष रुजयलो राबयलो हे सगळ्यांक खबर आहा. पण जेन्ना सगळे भोगून पक्षाच्या जिवाचेर शेवटच्या खुर्चीपर्यंत म्हणजे उपभोगत म्हणया ते खुर्चीपर्यंत पावून सगळे पदांचो जो फायदो म्हणजे उपभोग घेतलो, सडनली सोडून गेले
आणि त्यांच्यानी आता जरी क्लेम केले, नक्कीच कार्यकर्ते हे भारतीय जनता पक्षाचे असतात, त्यांच्याबरोबर त्यांच्यानी पक्ष सोडणं, माझे ते खास बऱ्यापैकी फ्रेंड आहेत कोण कार्यकर्ते जे म्हणतात. आता पार्सेकर सर हे माझे मित्र जाऊ शकतात, कारण ते पक्षाचे लिडर. हांव तांकां माझे म्हणजे आदर प्रेम पक्षान जरी नसले तरी अजूनही मनासून दिता, आयुष्यभर दितलो. पण कार्यकर्ते म्हणजे असतात, भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आहात, जो माझ्याशी संपर्क म्हणजे हांवेंय तांकां संपर्क केलो, त्यांनाही कळून चुकले की आम्ही भारतीय जनता पक्षाचे कट्टर कार्यकर्ते, आम्ही पक्षाक सोडून दुसऱ्याक मत दिवचे ना. काही अंशी त्यांच्यानी ते मतदान केलेले आसा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.